like, subscribe and get notified. The Kolva Pharma, steeped in tradition and devotion, was celebrated on 13th October. Thousands of devotees from across Goa and beyond gathered at the Church of Our Lady of Mercy to participate in the unique festival dedicated to the miraculous statue of Infant Jesus, or Menino Jesus. In the Catholic Church, most feasts are celebrated after 9 days of novena. However, in Kolva it is the Madi, erecting of the banner depicting the Infant Jesus, which is celebrated. Legend has it that Jesuit missionary Father Bento Ferreira found the miraculous statue of Infant Jesus in 1640 during a shipwreck journey from Mozambique and kept it at Kolva, but later it was transferred to Rashol along with the Jesuits. When Rashol refused to return the statue, the people of Kolva created a replica and continued their tradition. Today, the statue is adorned with a gold diamond ring, remains a treasured object of worship. सगळ्यांक तुमकां आयज फामा दिसाची परबी. आयज आमी सगळीं कोलवेकारां खुशाल जाता आनी मिनी जेजूचो उमंग घेवन घेता. आयज आमच्या जेजूच्या पांयाशी येतेल्यांक आमी सगळें बरें मागता. आयज मिसाचे भेटींतल्यान व्हडलो दबाजो आमी सुरू केला आनी आयज दिसभर लोक सगळे थंयचो, गोंयचो, लंडनचो आमच्या जेजूशी येतलो, ताका नमान करतलो आनी बाबार्थान वाडटलो. देखून हांव सगळ्यांक बरें मागता आनी जेजून सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालचो हें म्हजें मागणें. आयज हांव चड खुशाल. मिनी जेजूचो उम घेवप म्हळ्यार जिवाक आतीक आनी भाशेन बरा जाता. आनी आयज आमी कोलिंकार भावांक भयणांक आमगेली उनोनत परबी हॅपी फार्म म्हणून सगळे कोलिंकार भाव भयणांक, गोंयच्या लोकांक आनी गोंयचे भायर कोलिंकार भाव आहाय तांकां सगळ्यांक हॅपी फार्म म्हणून मिनी जेजून सगळ्यांचेर एक घराचेर बेसांव घालचें, मायपाचेर, भुरग्यांचेर आनी हे सगळे मुखार कितेंच वाडी ना जावपाक आनी कोलिंकारांचेर आनी एका गोंयच्या लोकांचेर जेजूचे बेसांव सगळे लोक बरे भाशेन आसल्यार करून मागता. गुड मॉर्निंग एवरीवन. आज पयस खातीर सगळे गोंयचे भाव भयणांक विश यू ऑल अ व्हेरी हॅपी फार्मा. कोलवे लोकांक मुगे विशीज विश यू ऑल हॅपी फार्मा. आयज जो फार्माचो दिसाक जो विशेश जो थीम आशिल्लो तो जावन आहा येयात उमांव घेयात, मोगान भावार्थान आनी बोरवोसान जिवया, वीच मिन्स मोगान म्हणचे लव, होप एंड ट्रस्ट. हेजेर आमी हें जिवीत आमगे भेटोवपा जाय. मिनीन जेजूक जेन्ना उमोग घेवपा येता म्हाका दिसता आमगेलें जिवीत मोगान, भावार्थान आनी बोरवोसान भेटोवपाचें हें जिवीत आज उलो मारता. तेच भाशेन सवास्काय सगळें आमचे मदें आसपाक जाता. ह्या खुशालकाये दिसाक हीच मेसेज घेवन आमी मुखार वचपाक जाय आनी एज अ कम्युनिटी आमी मोगान, भावार्थान आनी बोरवोसान जियोवपाची ही मेसेज आमी फॉरवर्ड करता.